घे. ओके. Everyone, I'm Sanvi Matgaonkar. I feel very grateful to have scored 98% at the Goa board examination. I would like to thank my parents, my teachers, my school, St. Joseph's Institute, Vasco, and I would like to thank sir and madam for appreciating my hard work. Thank you very much. आज खूप बरें दिसता. आज आमचे सेंट जोसेफाचे सानवी मंडगांवकर हाणें पुराय गोंयांत म्हाका दिसता 98% मेळोवन एक वास्कोचें नांव, वास्कोकारांचें नांव तशेंच सगळ्यांचें नांव वयर काडलां. खूब खूब अभिनंदन. अप्रूप म्हणल्यार ताणें जे एकेडमीक एक्सिलन्स ताजें एक वाटेन आनी हें सगळें करतना ताणें बाकीचें कितेंच सोडलें ना. तें हालींच दिल्ली वचून दिल्ली सुद्दां ताणें राष्ट्रीय लेवलाचेर पॉवर ग्रेडाची जी एक हें आसता आर्ट कॉम्पिटिशन तातूंत सुद्दां ताणें प्रायज मेळयला, वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट. म्हणजे ऑल ओव्हर इंडिया भुरगीं येतात थंय आनी ताचे प्रतिमा कोडिंग, चेस, खंयची गोश्ट तें करना अशें ना. सो ताज्या खातीर हे जे सक्सेस आसा ते ऑल द मोर स्पेशल. कित्याक फक्त एक आमी एकेडमिक्स बुकवर्म म्हणनासतना एंटायर ऑलरावंड डेव्हलपमेंट ताजें जालां. म्हणून हांव ताजें आनी तशेंच ताच्या घरच्यांचें, ताजे आवय बापूय आनी ताची पुराय फॅमिली हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. म्हणून आमी दोगूय जाणां सेम स्कुलांतली, म्हणजे तेंय सेंट जोसेफ आनी हांवूय सेंट जोसेफ. म्हणजे सेंट जोसेफ स्कुलाचो रिजल्ट बरो आसताच, म्हणून आज ताणें जे आज 98% म्हणजे फक्त 2% आशिल्ले जाल्यार 100% ताजे मार्क्स आसपाक जाय आशिल्ले. म्हणून 98% कोणाकूय कशें पडूंक शकता हें एक सामकें म्हणजे कितले हुशारीचे. म्हणजे आज भुरगीं आमची कितली हुशार आसा आनी कितली फोकस्ड आसा हें आमकां दिसून येता. सेंट जोसेफाची आनी बाकीची सगळीं स्कुलां म्हणजे गोंया भितरली सगळीं स्कुलां टिचींग बरें जाता, सगळें बरें खबर. पूण एक भुरगें जेन्ना एक 98% मार्क्स घेता तेन्ना ताजो आपल्या पुराय एड्युकेशना खातीर आनी ताजो फोकस कितलो आसा हें म्हाका दिसून दिसता. म्हाका ताका तर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. सगळे टिचरींकूय बी जांणी ताका शिकयलें, जी आमची थोडी टिचर सिनियर आसा ज्यांनी ताका ट्रेन केलें, शिकयलें, हांव तांकांय शुभेच्छा दिता आनी सानवीकूय शुभेच्छा दिता. आज सगळ्या गोंयकारांक ताणें म्हणजे प्रावड केल्लें आसा. म्हणजे 98% घेवन म्हाका दिसता गोंयानूय फर्स्ट आयिल्लें आसा तें. सो एक आमकांय बी बरें दिसता कित्याक आमच्या तालुक्यांतले, आमच्या वास्कोतले भुरगे जेन्ना फर्स्ट येता तेन्ना आमकांय एक प्रावड फिलींग जाता. आनी त्या खातीर मुद्दम आमी 2 दीस पयलेच ताका रिजल्ट आयिल्लो तेन्नाच करपा आशिल्लें, पूण ताका प्रोग्राम आशिल्ल्या कारणान मातसो डिले जालो. म्हणून आज ताका फेलिसिटेट करता आसतना हांव ताज्या पेरंट्सांकूय शुभेच्छा दिता की तांणी खूब डेफिनेटली त्रास काडलो आसतलो ताज्या खातीर आनी स्पेशली ताका. म्हणजे ताणें बरें शिकलें आनी फुडें वचून मागीर हाज्या प्रमाणे ते इंजिनियरींग करतले अशें आमकां दिसता. आनी अशीच आमची भुरगीं बरी फोकस्ड आसली जाल्यार खंय खंय शिखर गांठूंक शकता हें ताजे वयल्यान आमकां दिसून येता.